बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता. ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आयज आमी रोमचे पवित्र सभेचे प्रथम रक्त साक्षी हांची आठवण करता, हांचे फेस्त संभ्रमता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ताणें आपल्या जिवितान देवाक साक्षी दिली. तेच भाशेन आमकां सगळ्यांकूय दर दिसा ताच्या मोगांत रावन ताचें बरेंपण दुसऱ्यांक दाखोवंक ही आमी साक्षी दिवंक जाय. पूण खूब पाटी आमी दिवंक ना. आमी दुसरीं ते भाशेन जियेतात पातकान म्हणून आमी तांचे सारकीं जालेलीं आसा. आमचे मदें ती गोठाय आमी दाखोवंक ना. जेजूचें बोगसणें मागया आनी कृपा आमकां मागून घेवया. सगळीं जाणां हात जोडया आनी म्हणया, हांव पातकी सोरपो दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदां संकार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागोवन आशिर्वाद घेवया. सोरपो दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. बापा, रोमचे पवित्र सभेची बुन्याद सोबार रक्त साक्षांच्या रोगतान भिजोवन तुवें पवित्र केली. तांचें हें व्हडतें बलिदान जावं आमकां सुगुणी जीण जिवंक बलिश्ट आदार आनी तांचे मोहिमे बरीत जोयत तुजे पवित्र सभेन त्यागी जिविताक प्रेरणा दिवं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चित दिवन आतां देवाचें उतर आमी आयकोया. कारांक बरयलोली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, देव जोर आमचे वाटेन आसा, आमचेर आड कोण आसत. आपल्या काशा पुताक लेगून देवान वाटावंक ना, पूण आमा सोमेस्तां पासत ताका सोडून दिलो म्हणटोच ह्या देण्या बरोबर सगळे हे उपकार तो आमकां दितलो हाची आमकां खात्री आसूंक जाय. देवान विचून काडल्यात तांचेर कोण तरी गाराणें करीत. देव जोर बोगसणें दिता, कोण तरी कास्तीचें फर्मण मारीत. जेजू क्रिस्त अशें करीत. तो न्हयच आमचे खातीर मेलो, पूण मरणांतलो पुनर्जीवन जालो आनी देवाच्या उजव्याक उबो रावून आमचे खातीर विनोती करता. म्हणटच कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सरशिल्लीं पेल्यान काडटलो. संताप, भूक, विंगलेपण, संकट, दुमाळो, तोरवार अशें बरयलोलें आसा. तुजेच पासत आमकां दिसपोटी वळवळावन मारतात. मारूंक तयार केल्ल्या शेळ्यां वरीं आमकां लेखतात. पूण आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयतीवंत. मरण जावं, जिवीत जावं, देवदूत वो कुवो जावं, आतां आसा ते वो फुडें आसतले ते जावं, सोक्ती जावं, उंचाय वो खोलाय, वो दुसरी कसली रोचना जावं, हांच्यान जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी आमकां मेळ्ळा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कोदींच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सवण्या वरवीं आमचो आत्मो शिकाराच्या फासांतलो सुटोन गेलो. सगळीं म्हणुया,
सवण्या वरवीं आमचो आत्मो शिकाराच्या फासांतलो सुटोन गेलो. सर्वेस्पर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना तांचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवींत गिलटोले आसले. जबाब: सवण्या वरवीं आमचो आत्मो शिकाराच्या फासांतलो सुटोन गेलो. आमी उदकांत बुडून मरतलीं आसल्याव उदकाचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो आसलो. तांची भिरांकूळ लारां आमकां गिळ्ळ्या बगोर रावची नासलीं. जबाब: सवण्या वरवीं आमचो आत्मो शिकाराच्या फासांतलो सुटोन गेलो. ताणें फास तोडून उडयलो आनी आमी सुटोन मेकळीं जाल्याव. जाणें रोचला स्वर्ग आनी संवसार त्याच सर्वेस्पराच्या नांवान आमचो आदार. जबाब: सवण्या वरवीं आमचो आत्मो शिकाराच्या फासांतलो सुटोन गेलो. उद्गार. Sorvesporak, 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 zoy, zoy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. स्वर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सव्य आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिस्सांक म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावंक चोत्रायेन रावात. कित्याक सोबार जाण म्हजे नांवान आनी आपूण क्रिस्त म्हणून येतले आनी जायत्यांक फटयतले. हांगा थंय झुजां जातल्यांक म्हूण आनी झुजांचो बोबाळ तुमी आयकतल्यात. आकांतू नाकात. तर हें सगळें घडोंक जाय, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना. कित्याक देसाचेर राजाचेर उपरासतली. हांगा थंय बूक पडटली आनी भुंय काम जातली. पूण हें सगळें फकत प्रसूत वेणीचो ओरोंब. तेन्ना पिडापीड दिवंक तुमकां धरून दितले आनी तुमकां जिवेशी मारतले आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं राष्ट्रां तुमकां जळटलीं. तेन्ना सोबार जाणांचो भावार्थ आलतलो. मनीस एकामेकाक लावन दितले आनी एकामेकाक जळटले. सोबार फटकिरे प्रवादी उपरासतले आनी जायत्यांक फटयतले. आनी खोटेपण वाडटा त्या प्रमाणे जायत्यांचो मोग शेळो मोडो जातलो. शेवटाक पर्यंत थीर रावत तो वाटोवतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. भयणीन आनी भावनो, आयच्या वाचपान आमी हें आयकलां, शेवटाक पर्यंत थीर रावत तो वाटोवतलो. हें सोंपें न्हय. चड करून जेन्ना पातशाय रोमचो आसलोले ते पयलो म्हणल्यार तूं पावल घेताले क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवन काडूंक. 64 वर्सां निरोन आपणाक जाय तशें केलें आनी शारूच जोडून काडलें आनी हो आरोप क्रिस्तांवांचेर घातलो आनी सगळ्या जाणांक मारून उडयले. जाता तितले. त्या उपरांत 95 वर्सां डॉमिशन म्हणटा पळय त्या पातशायेन तशेंच केलें. पिडापीड दिलें, मारून उडयले. तें जावंक ना. आनी एक पातशाय आयलो मागीर 107 वर्सां त्राजान म्हणटा पळय तो, आनी ताणें नाका पुरो केलें. हे भाशेन दुसरे आयले. ताचे उपरांत 135 वर्सां हाद्र्यान म्हणटा पळय तो आयलो. मागीर मार्कस ऑरियलियस म्हणटा पळय तो 180 ह्या वर्सा येवन खूब पिडापीड दिलें क्रिस्तांवांक. हिचोर रोम शारांत रोमांत. पूण तें सोंपोंक ना.
मागीर 222 ह्या वर्सा सेप्टुमस सेवेरिस म्हणटा पळय ताणें पिडापीठ दिलें. 250 वर्सां देसियस म्हणटा पळय त्या पातशायन, मागीर वालेरियन म्हणटा पळय ते 250 आनी 7 ह्या वर्सा क्रिस्तांवांक खूब नाकापोरो जाले. सोंपोंक ना 303 वर्सां डोमिशियन म्हणटा पळय ताणेंनूय खूब डियोक्लेशियन ताणें नाकापोरो केले. 250 वर्सां 150 वर्सां क्रिस्तांवांक इतलें पिडापीठ तांकां रावपाकूच हें नासलें, सुशेग नासलोलो. सदांच तीं भिवन रावतालीं, पूण भियेतालीं खरीं, पूण तांची संख्या वाडत आसलेली. आनी शेकी आख्खें शार क्रिस्तांवान भरोन आयलें. हें देवान हे भाशेन घडलेलें आसा. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हें कित्याक लागून घडलें? कित्याक जेजूचें नांव ते काडून उडोवंक सोदताले, जेजूक नपयत करूंक सोदताले. म्हणजे कोणाक? देवाच्या पुताक, जाणेन आमकां येवन कशे भाशेन आमी देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत जिवंक जाय, मोगान जिवंक जाय तें दाखयलें. आनी होच मोग ताणें आमच्या काळजांनी घातलेलो आसा. आनी पयलें वाचप आमकां तें म्हणटा, कोणाच्यानूच आमचे सोरशिल्लो ताचो मोग हिसकून काडूंक जायना. म्हणटच तो आमचे भितर रिगलोलो आसा आनी हे परी तो आमचे भितर सावन दुसऱ्यांक मोग दाखयता. आतां हे 3 वस्तू मनांत दवरया. पयले सुवातेर हे पळय आमचे भाव आसात. काल आमी पेद्रू आनी पावलू हांचे फेस्त संभ्रमलेले. ते मार्तीर जाल्ले. जेजूचें नांव ताणें परगटलेलें आनी जेजूची ओळख आनी देवाचो मोग ताणें परगटलेलो. आतां सोबार क्रिस्तांव लोक तेच भाशेन आपलें जिवीत देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरोन देवाचे गोठायेन दुसऱ्यांक प्रेरणा दीत आसात, मोगाची प्रेरणा. म्हणटोच क्रिस्तांवांचे मार्तीरपणाचें पळय रगत वारयलेलें जाता, ती बी जावन आसा क्रिस्तांवपणाची. हो पयलो मुद्दो. दुसरें म्हणजे ही वात आतां जळटा न्हय, ती वात जळच्याक मेण आसा. म्हणटच सदां दिसपोटी आमी जियेतना हे भाशेन ही जळटी वाट आमी सदांच आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालीन दवरूंक जाय. हो जालो दुसरो मुद्दो. आनी तिसरो मुद्दो म्हणजे केन्नाय आमकां जेजूच्या मोगाक साक्षी दिवंक पडटली. म्हणटच कितें जाता, दुसरीं पळय आसात तांचे मदें जेजू आसा न्हय. जीं कोण क्रिस्तांव आसा तीं आमी म्हणना हितून पूर्णपणे मानता. जीं कोण क्रिस्तांव ना तांचेय मदें क्रिस्त आसा. कित्याक सगल्यो वस्तू ताचे सोव्या आसा, तो तांचे सोव्या आसा. पूण ती नकळत ही ओळख आमी तांकां दिवंक जाय. कशी दितले हांव? जेजूक एकवटोन. आनी जेजू तांचे सोव्या आसा म्हणटोच जें तीं कोत्तात, वायटपण उलयतात, कोत्तात आनी जियेतात, तें काडून तांचे मदें क्रिस्त आसा, जेजू आसा, ताचो मोग कोणेन करूंक जाय? आमी न्हय. आमी फकत तातयेरां ताची. आनी तो आमचे सोबें तांकां बरीं उतरां, कोन्यो आनी चाल दाखयतलो. हें सोंपें न्हय, हें आमचें वस्तूंकी जायना. जेन्ना आमकां असले त्रास उप्रासतात तेन्ना आमी कितें करूंक जाय? जेजू सोबें तें सगळें दवरूंक जाय आनी ताची गोठाय आमचे सोबें वाडटली, ताची शांती आमकां ह्या संदर्भांत येतली आनी तो मागीर ताचो मोग करून आमी आमचें जिवीत वारयतले. हे भाशेन आमच्या क्रिस्तांव भावा भयणींनी केलेलें आसा आनी करीत आसा. आतां पर्यंत तुमी घरांत एकामेका पासत हे भाशेन मोग कोत्तात. सदांच आमी कितें जाता पळय तें आमचेर घेनासतना जेजूचेर दवरया आनी तो खरेपणी हें मार्तीरपण दिसा दिसपोटाचें तें तातूंतल्यान आमकां तो गोठाय दितलो आनी ताचें सुर्गीचें राज आमचें सगळें स्थापन जातलें. ही कृपा आमकां मेळच्याक आमच्या हात अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सोबें आमचें जिवीत दवरया. आयच्या दिसाची चिंतना, भावना, चाल आनी आदलें पळय जिवीत आमचें आसा तें आमकां उगडापें जावंक लागतलें. जितली आमी जेजूच्या सोबें ही चिंतना, भावना आतांची दवरतले तेन्ना आदलीं ती मुळां
येवंक लागतली आनी जेजू सवें आमचें जिवीत अदीक घडोवन येतलें. हे परी आमी जियेतना संवसारभर कोरोना व्हायरस आतां परतून वाडत आसा आनी चड करून आमच्या भारतांत. तर आमी सगळ्यां पासत मागया आनी जेजू सवें आमी विनंती करुया, सायबा तूं जाणाय कशे भाशेन आमकां ह्या पिडेंतली निवारूंक शकताय, तो तूं तुजे येवजणे प्रमाणे आमकां सुटका दी. सोरपोदेदारा आनी काकुळुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रुमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां भेटोवणी वरवीं आमचें जिवीत सोगलेंच जेजूक भेटोवया. बागेंतल्या फुलांमोदे, रानांतल्या झाडांमोदे, कुणींतल्या दातूमोदे, ईश्वराक सोले देणे, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज म्हजें, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज म्हजें, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज म्हजें, जेजूच्या काळजा सोवे, भेटोयता काळीज म्हजें. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदिदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. कोणाले बापा, तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांच्या आनी रक्त साक्षिणीच्या कोश्टा मोरणाच्या उगडासाक आमी भेटयता ती देणी दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं तांकां आपल्या कोश्टा दोगां मदें मेळ्ळें बळ आनी धीर, तशेंच तांचे वरवीं आमकांय सर्व ताळणे विघ्नां मदें गोठाय आनी थीरपण मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व काल्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या रक्त साक्षिणीच्या आनी रक्त साक्षांच्या वरवीं जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोडा येताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरोंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भोंवता तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय.
उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोराराचें हें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गोड पोरगोठुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनोची मोनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडून सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोलेच्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचे पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सोंता भोगता सांगाती तुज्या सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातुची मोहिम्या गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा, सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूक एकवटण कोणाच्यानूच ताचे सोरशिल्ली आमकां कोडसरूंक जायना म्हणून पावलून आपल्या चिटीन बरयल्लें आसा. पूण वो आमचोय अणभव जावन आसा. आमी ताका चिटकोन जियेता तर तो आमचे सगळें बरेपण चलयता. ताका हो सहकार करया आनी हे मागणें म्हणटना सगळीं आमची इंतेसां मनांत धरून ताका आमी सगळ्या क्रिस्तांवां पासत हे मागणें भेटोवया आनी म्हणया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्ल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय,
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आतां ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. तुझे भायर म्हज्या देवा, शांती ना म्हज्या आत्म्या. तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. गे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या रक्त साक्षांच्या आनी रक्त साक्षिणीच्या परबे दिसा तुजें अमोलीक देणें जेजूचें मांस आनी रगत दिनवाशी काळजान आमी आतांच घेतलां. ह्या देण्या वरवीं आमचे जिणेच्या कोश्टां आकांता मदें तुजे शांतींत आमकां सांबाळ आनी सर्व तोऱ्यांचे ताळण्याचेर तुज्या आदारान आमी जैत वेल्या उपरांत सर्गीच्या आनंदाचो मुकूट घेवंक आमकां व्हर. हें आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भयणीनो आनी भावनो, तुमी जेजूक मोगान तुमच्या उतरांनी, खोर्न्यांनी, चालींतल्यान घरच्या मदें आनी हेरां मदें साक्षी दित आसात. देवाचें बेसांव तुमचे सगल्यांचेर आनी जीं कोण आमकां हांगसर मदत करतात तितल्यांचेरूय देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां. सर्वोपदिदार देव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वोपदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भयण खोशी जमून एकठांय बापाक बसून एका जेवणाक बसून खुशाल जावं येता.